फाटले कितले दीस जाले झेडपीचो आवाजान झेडपीचें इलेक्शन चलता सो तुमच्या ह्या हितून ह्या मतदारसंघात कशें आसा झेडपी कॉन्स्टिट्युएन्सीचे. नमस्कार. आता झेडपीचे इलेक्शन डिक्लेअर जाला आणि आज आम्ही आमच्या होणा पंचायतीन प्रचार आमचो चालू आसा विथ आवर कॅन्डिडेट नामदेव च्यारी हू इज द सिटींग पंच इन पिसुले पंचायत आणि इज एक्टीव मेंबर फॉर लास्ट मेनी इयर्स आणि तांकां आमी पार्टीन तांकां टिकेट दिल्ली आसा. सो खूब बरें आसा, वातावरण खूब पॉझिटिव्ह आसा. एवरीबडी इज फॉर द पार्टी, फॉर द भारतीय जनता पार्टी आणि सगळे प्रत्येकाचो विश्वास आसा म्हजे कामाचेर. जो आमचो मंत्री विश्वजीत राणे ते जे काम करता, हांव जे कितें काम करता आमदार जावन, आनी आमची भारतीय जनता पार्टीचे जे नेते आसा, नेतृत्व आसा जे मोदीजी करता तांचेर सगळ्यांचेर विश्वास दवरून प्रत्येक जाण खूब उमेदीर आसा की आमचे कितें तरी एक बदल जातली. आमकां कितें तरी जे ते पळयता ज्यो सगळ्यो स्किमी गव्हर्मेंटाच्यो ते प्रत्येकाच्या घरा पावता त्यो तांकां खबर आसा. आनी ह्यो स्किमी पावता फक्त भारतीय जनता पार्टी खातीर पावता म्हणून तांकां खबर आसा. म्हणटकूच तांकां एक आशा आसा, अपेक्षा आसा की फाल्यां जो कितें बदलाव जाता, जो कितें परिवर्तन जाता तो भारतीय जनता पार्टी खातीरच जाता. आणि फाल्यां जी नोकरी खातीर जी संदी मेळटा आमच्या भुरग्यांक ती भारतीय जनता पार्टी खातीरच मेळटली. कित्याक राज्यांनी सरकार आमची आसा आणि केंद्रांनी सरकार आमची आसा. मोदीजीचें कार्य तर सगळ्यांनी पळयल्लें आसा. प्रत्येक राज्यान आमी इलेक्शन जिखतात कित्याक सगळ्याचो विश्वास मोदीजीचेर आसता. कित्याक मोदीजी जें एक धोरण आसा, सबका साथ, सबका विश्वास, सबका विकास आणि सबका प्रयास. सो सगळ्याचो जेन्ना प्रयास आसता आणि सगळ्याचो जेन्ना विश्वास आसता तेन्नाच आमी सगळ्याचो विकास करपाक शकता. कित्याक तांचो विश्वास आसा म्हणून आमी हो सगळो विकास करपाक शकता. म्हणजे मोदीजीचे जे हे धोरण आसा अंत्योदय तत्व पर्यंत कामां पावोवपाचें ते आमी कार्य करतात. प्रत्येक तांची जी सरकाराची स्कीम आसा ती लास्ट मनशा पर्यंत पावोवपाचें आमचें कार्य चालू आसा. आनी ताजे खातीर खूब बरो म्हाका दिसता आमचे नामदेव च्यारी भरघोस मतांनी जिखून येतले. प्रत्येकाचो पाठिंबो आसा आणि प्रत्येक युवा, महिला, ज्येष्ठ आणि ल्हान तरणाटी भुरगीं पसून खूब उमेदीन आसा की आमकां एक नवो कॅन्डिडेट, एक नवो युवा झेडपी मेळटले आणि जे इतले वर्सां वाडकर भाऊन जे कार्य केल्ले ते चालू दवरतले एक नवो झेडपी जावन. आणि भारतीय जनता पार्टीचे आमचे जे 4 कॅन्डिडेट आसा 70 ते भरघोस मतांनी निवडून येतले म्हणून म्हाका खात्री आसा. ह्या रानीज इलेक्शन्स आमी फाटले जी इलेक्शनां पळयल्या तुमचे सदांच रिकॉर्ड मार्जिनान तुमी जिखून येयलेले आसा. दीस ऑल्सो तुमी तेंच पळयता. हय, आमी देवा कडेन आमी फक्त मागपाचें की जशे लोकांनी विश्वास दवरला आमच्या विधानसभेच्या इलेक्शनान म्हाका गोंय राज्यान सगळ्यान व्हडले लीड दिवन म्हाका पर्या मतदारसंघाचे लोकांनी म्हाका इतलो विश्वास दवरलो आणि म्हाका इतले भरघोस मतांनी निवडून हाडले म्हणून हांव सदांच तांचे आभारी आसतलें, सदांच ऋणी आसतलें. आणि त्याच कारणा खातीर जे कितें कार्य करता हांव म्हजें कार्य प्रत्येक कार्य म्हजें समर्पित आसता आमच्या लोकां खातीर आणि म्हजें जीवन हांच्या खातीर आसा. हांव तांकां म्हजो परिवार म्हणटा. म्हणटकच प्रत्येक सामान्य मनशाचें जीवन कशें बदलपाचें, तांची राणीमान कशी सुदारपाची तेच ध्येय घेवन हांव फुडें कार्य करता. आणि म्हाका खात्री आसा की आमचे नामदेवाकूय आमचे लोक भरघोस मतांनी एटलिस्ट 90% तरी मतदान करून जिखून हाडटले हाजी म्हाका खात्री आसा. नामदेव बाबा, ही रिस्पॉन्सिबिलिटी जे तुमकां तुमच्या आमदारान दिलेली आसा ती कशी पळयता? नमस्कार. आयज आमी कोपरा बैठका घेता भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराच्या हेतून. जेन्ना आतां आमच्या पक्षान जेन्ना म्हाजेर विश्वास दवरलो, म्हाजे फाटले जे काम आमच्या पंचायती कामांक जे कितें केल्लें आमी तेजेर विश्वास दवरून भारतीय जनता पार्टीन जो कॅन्डिडेट म्हणून जी म्हाका संदी दिला तिचो बरे तरेन आमच्या बाबाच्या आणि भाभीच्या आशिर्वादान त्यांच्या मार्गदर्शना सकयल आमी ज्या तरेन वाडकर भाऊन जेन्ना झेडपी आसलो तेन्ना काम केलां त्या तरेन तेंचें काम आसा तें फुडें व्हरतलो. आणि आयज आमी प्रचाराक ज्या गांवांनी भोंवता थंय आमी सगळ्या कडेन जेन्ना आमी घरोघरी डोर जेन्ना कॅम्पेनींग करता तेन्ना सगळ्या लोकांचो एक भारतीय जनता पार्टीक बरो पाठिंबो आसा.
कारण प्रत्येक घरान आमी जेन्ना वयता तेन्ना आमी भारतीय जनता पार्टीकच आमी वोट करतले अशें आयज आमी 2-4 दीस जाले कॅम्पेनींग करता तेन्ना आमच्या सगळ्या लोकांचें मत आसा. हे कित्याक लागून जाता तर भारतीय जनता पार्टीचेर आनी आमच्या आमदारांचेर, आमच्या विश्वजीत राणे जो आमचो हेल्थ मिनिस्टर तेंचेर विश्वास आसा लोकांचो की त्यांच्या माध्यमांतल्यान आमच्या सत्तरीचो जो कायापालट आयज जायत आसा, फक्त एकाच हेतून न्हू तर पूर्ण सत्तरीचो जो कायापालट आयज आमकां दिसता तो ह्या आमच्या नेत्यांक लागून दिसता. आनी ह्या आमच्या नेत्यांचेर जो विश्वास लोकांनी दाखयला ताका लागून भारतीय जनता पार्टी आमच्या राज्यान आनी आमच्या देशानय आसा. ताका लागून मोदीजींचें जें स्वप्न आसा तें साकार करपाक लागून आमचे दोनी आमदार आयज धडपडटा. आनी आमी जे भाभीन आनी आमच्या विश्वजीत राणेन जें काम केलां तें सगळ्या ग्रासरूट लेवला पर्यंत पावलां. कारण ती जे बारीक बारीक इश्यू घेवन आमच्या लोकांचे जे प्रश्न आसा ते सोडयता. आनी ताका लागून तर आमी आयज कॅम्पेनींग करता तेन्ना आमकां दिसता की तेंचें जें काम आसा तें ग्रासरूट लेवला पर्यंत लोकां कडच्या हितून पावल्लें आसा. आनी म्हणून तर लोक आमकां सांगता की आयज आमी सगळे आसा ते भारतीय जनता पार्टीकूच वोट करतले म्हणून. इतलो विश्वास आसा तो आमच्या आमदारांचेर लोकांनी दवरलेलो आसा. आनी आमी दिसता आमकां की सगळे लोक आसा ते भारतीय जनता पार्टीच्या कमळाक वोट करून भोवमतान निवडून दितले. आनी सत्तरींतले जे 4 सीट आसा तांकां निश्चित भोवमतान लोक एक्सेप्ट करतले. आनी इतलें सांगून हांव म्हाजे जे शब्द आसा ते पूर्ण करता.